आयला आनी खंय ना खंय वचपाक लोकांक येवपाक वचपाक प्रॉब्लेम जाता आनी लोकांची जी हें आसा ती आमी विधानसभेनी सांगलेलें की खंय ना खंय तो बेगीन जावपाक जाय. आतां तितून कितें सांगलां तो रूफ जावपाक मातसो टायम वयतलो म्हणटा. आतां कितलो टायम वयतलो तो पासून दिवना. मात तुमी पयला आसतलें थंय कंजेशन खूब जाता कारण तो ब्रीज नासल्या कारणान सकयल्ल्या वाटेन जेन्ना वयता तेन्ना वचोंक मेळना. ऑल द वे फ्रॉम मेर्शे वयचें पडटा नाजाल्यार वयरसून बांबोळेच्यान येवचें पडटा. सो ट्रॅफीक फ्लो आनीक वाडटा. सो खंय ना खंय तो बेगीन जावपाक जाय हो ऑलरेडी आमी डिमांड केल्लो आसा. मायक चलता तुजो मायक चलना म्हणटात. ना मेन प्रॉब्लेम आतां कितें जाला की काल पासून तुमी पयला आसतलो जेन्ना हें आसली बिलां आसली बिलांच्या टायमार पासून हांव मायक प्रेस केल्लो मायक ऑनूच जायना इन सेन्स भितरल्यान ऑन करिना. तांकां कितें इंस्ट्रक्शन येयलें खबर ना. बट दुसरे वाटेन तुमी पळया विजय सरदेसाय जो आसा तेजो मायक कंटिन्युअसली ऑन आसा. आतां ऑपोजिशन लिडर कोण आसा युरी आलेमांव आसा सीएम आसा सीएमाचो मायक स्पिकराचो मायक ऑन आसता. हे तीग जाणांचो मात विजय सरदेसाय बींग ऑपोजिशन तेजो आसलो म्हणून कांय प्रॉब्लेम ना. तसो म्हाजोय उरपाक जाय कारण हांवूय एक आमदार आनी हांवूय एक पक्षाक रिप्रेझेंट करता. सो म्हाका रायट आसा उलोवपाक लागून जावं वेंजी आसा वेंजीकूय रायट आसा वेंजीचोय ऑन दवरपाक जाय तशें जाल्यार. सो प्रॉब्लेम कितें जाला हांव स्पिकराक पासून सांगलेलें की म्हाजो जो मायक आसा तो कंटिन्युअसली ऑफ दवरता तुमी कित्याक कितें कारण ताका लागून तो सारकें कांयच सांगिना. सो हांवें आतां परत वचून सांगतलो हांव स्पिकराक कित्याक अशें बायस हें आसपाक जायना. तुमी दिता नाल्यार सगळ्यांकूच रायट दिवपाक जाय आनी म्हाका पासून तो अधिकार आसा बींग इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव की मांडपाक इश्यू. आतां काल पासून जेन्ना डिस्कशन जालें दोग जाणांचें घेतलें आनी म्हाजो इन अ क्यू आसलो हें फुडलो हें करपाक लागलें आनी आमी स्वाभिमानी कशें आमी रावता सारकें सिस्टमॅटीक एक ओबिडियंट स्टुडंट म्हणटा पळय त्या टायप आमी रावता आनी मागीर लास्टाक कितें जाता आमकां कांयच ना म्हणल्यार आमकां उलोवपाकूच दिना आनी कोण थंय झूप झूप करून उठोन उलयता तांकां सगळें आसा. सो हें जावपाक जायना. हांव आतां परत स्पिकराक वचून मेळटलो आनी तें सांगतलो कारण जेन्ना बिलां येता ती बिलां डिस्कशन जावपाक जाय आनी प्रत्येक जाणाक रायट आसता. काल वेंजीकूय चान्स दिवना म्हाकाय चान्स दिवना. डायरेक्ट तुमी बील पास केलें थंय डिविजन जें मागपाक जाय तें डिविजन पासून मागपाक दिना. सो अशें जावपाक जायना. ताका लागून स्पिकराक आयज मेळटलो कित्याक तुमी पळयता आसतलें लोकसभेक कशें जाता लोकसभेक सिस्टमॅटिकली जाता. आयज आमच्या विधानसभेन तें जावपाक जाय. स्पिकरान खंय ना खंय तेजी हें घेवपाक दखल घेवपाक जाय. वन बाय वन तुमी चान्स दिया बोवाळ जाता म्हणून ते तो कंट्रोल स्पिकरान दवरपाक जाय. मात चान्स हो दिवपाक जाय. ही आमचो डेमोक्रेटीक रायट आसा की बींग जो रूल बुकान पासून आमकां तो रायट दिला अकॉर्डिंग टू द रूल बुक तो सगळ्यांक डिविजन ऑफ बेंच मागपाक आमकां रायट आसा. सो आमी जेन्ना मागता तेन्ना आमचो मायक ऑन जावपाक जाय. मायक ऑन जायना डिविजनूच मागूंक मेळना. सो ह्यो आमचेर सामको अन्याय जाल्ले भशेन जाता. सो आतां वचून स्पिकराक परत मेळटा. गेले ते फावट हांव मेळल्लो स्पिकराक आनी ताका हें सांगलेलें पण आयज परत आनी एकदां मेळोन ताका हे जे इश्यूज आसा ते गिरीश टेक्निकल प्रॉब्लम की सो गुडसा कडलो तो एलिवेटर आसा हेच्या पयलीं तो ऑलरेडी हें जाल्लो आसा. मागीर मदीं तेंचे कितें जाता म्हाका प्रायोरिटीचेर जाय कित्याक लोकांक सारकी डिफिकल्टी जाता एक्सिडेंटूय जाता आनी ह्या बाबतींत खंय ना खंय म्हाका दिसता सगळे सानंद्रे मतदारसंघाचे गोंयभरांतले लोक थंय येता आनी ते लोकांक बेनिफिशियल जातलो जर समज तो जाल्लो. फायनल सायड इन्स्पेक्शन जाल्लें आहा. सायड इन्स्पेक्शन हेच्या पयलीं केल्लें आसा पण आतां तेजो फायनल जो हें आसा तो टेंडर जावन तो आवट जावपाक जाय आनी आमकां खंय ना खंय वर्क ऑर्डर येवन तें काम चालू जावपाक जाय. हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. थँक्यू सर. थँक्यू.